तिच्या भावन भयणो आयज शुभ वर्तमान जो आतां आयकला तो शुभ वर्तमान जो वचो ते आमी गेल्ल्या फावटी आमी आयकल्लें जेन्ना जेजू आख्खे 5,000 लोकांक उंडे जेवण दिता ताचो ताचें कंटिन्युएशन अशें म्हणूंक जाता. आनी हें जाल्या उपरांत जेजूक ते फोर्सान राजा करतले म्हूण जेजू थंयसर वेतात. आनी आयज आमी पळयता लोक सोदून आज जेजूक भोगले परतून काबारणांत पावतात. आनी जेजू लोकांक सांगूंक सोदता की आमच्या जिवितांत तांच्या जिवितांत तेमी घडणुकां पडलेलीं जेजूची जेजून जायते मिलाग्र करता त्यो पडलेल्यो. पूण जेन्ना जेजू हें तांकां उंडेय दिल्ले तें पळोवन तांचें आख्खें मनूच बदल्लें. तें दुसरेच भशेन चिंतूंक लागलीं. तीं जेजू आतां काणूय दिता म्हूण तांची आस आसा ती देवाच्या वस्तूंक लागून म्हूण न्हू, पूण तांची आस ती संवसारीक काण आसा ताचेर पडली. आनी तें करूंक ती जेजूक परतून मेळूंक आयलीं. आनी जेजू हें तांचें पळयता. आमी आयचें आनी पयलींचें तें वाचप पळयल्यार जेन्ना लोक पयले येयल्ले तेन्ना जेजू तांकां चुरचुल्लो आनी तांकां ताणें जेवण दिलें. पूण आतां ते हे लोक देवाचें जेवण घेवचे खातीर हें संवसारीक जेवण वो जेवण खाण पिवंक ते येतात. आनी जेजू तांकां सांगता तुमी ही म्हजी कोणा पळयल्या म्हणून न्हू, पूण तुमकां हांवें उणो दिल्लो म्हूण तुमी हांगा आयिल्लीं आसात. आनी जेजू आमकांय म्हणटा की आमी जाता ते भाशेन संवसारीक वस्तूंचेर न्हय, पूण देवाच्या तोखता तसले उतरांचेर आमचें जिवीत लावंक गरजेचें. आनी तें आमी आमच्या जिवितांत मांडून हाडून आनी आमच्या जिवितांतल्यान आमी तेंच तोखता तसलें देवाचें तोखता तसलें उतर आमी आमच्या जिवितांत हाडूंक जाय म्हूण जेजू मागता. मोगाच्या भावन भयणो, जायते फावटी आमी आमचें जिवीत चडशें संवसारीक वस्तूंचेरच लावन दवरलेलें आसा. केन्ना कितें जालेंय बी आमी आमचें जिवीत संवसाराचे वस्तूंचेरच लायतात. पूण जेजू आज म्हणटा आपणाच्या उतरांचेर विश्वास दवरात आनी तांचेरूच आदारून जिवीत चलात. तर मोगाच्या भावन भयणो, आयज आमी ह्या वाचपाचे नियाळ करता आसतना देवा लागीं हीच करपाक मागूया की देव आमकां ह्या कृपेन भरूं की आमी देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत घेवन आनी आमचें जिवीत बदलूंक ह्या उतरा वरवीं. जशें आयज पयल्या वचपानूय आमी पळयतात स्टेफान तो जेजूक परगोडटालो आनी ते दुसरे देव रागार जातात आनी ताचेर आड उलोवंक ताचे गुन्यांव काडूंक ते जायते भशेन प्रयत्न करतात. पूण तो भिनासतना मुखार वेता आनी तांकां फुडो करता. तसलीच शक्ती आमी देवा लागीं मागूया. ही शक्ती आमकां मेळटली जेन्ना आमी जेजूकूच आमच्या काळजांनी भितर घेतले आनी ताचें उतरूय आमच्या जिवितांत मानून घेतले. तर हेंच करूंक आमी ह्या जिवितांत ह्या आयच्या दिसाक हीच करपाक आमी देवा लागीं मागूया.